देव बरो दीस दिवन तुमकां आसुमेस तांकां दुखान भरलेल्या शिसांक जेसू क्रिस्त तांकां सांगता हांव गेल्ल्या शिवाय त्या पवित्रत्म्याक मजतदाराक तुमकां म्हाका धाडूंक जायना देखून हांव बापाशी वेता आनी तो मजतदार तुमच्या संगता येत आसतना तुमचे मदें तो येत आसतना तो तुमकां पातका विशांत नीती फैसला विशांत तुमकां जाणवाय दितलो आनी हे आमी जाणा जायचे की खंडीत हर एका व्यक्तीक थंयसर ह्या पातका विशांत नीती फैसला विशांत जाणा जावचें भोव गरजेचें जावन आसा ह्या संवसारांत कोणी व्यक्तींक कोणी मनशाक थंयसर आमकां ह्या विशांत शिकोवन दिवंक जायना वय बुदवंतकायेन तांच्या बुदवंतकायेंत आमकां शिकोवन दिवं येता पूण आमचे भितर तें सत रोंबाचें जाल्यार पवित्रत्व आमकां गरजेचो जावन आसा कित्याक पातका विशांत आमकां शिकयता कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारान जेजूचेर विश्वास दवरुना आनी नीती विशांत कित्याक म्हळ्यार जेजू देवा कुशीक गेला आनी थंयसर नीती फैसला विशांत कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याक थंयसर फॉर्मान वाचलां ह्या विशांत आमकां पवित्रत्व शिकोवन दिता न्हय की ह्या संवसारांत कशें जिवचें म्हणून बगर पाताक सांडचें पातका विशांत जर तर एका मनशाक कळीत जायना जाल्यार पाताक कशें सांडचें आनी पातकाक परिहार जेसू क्रिस्त मात्र जेसू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरूंक आमकां कुमोग कसो पवित्र आत्मो जावन आसा आनी नीती विशांत कित्याक जेजू मात्र नितीवंत जावन आसा बापा कुशीक सोडून गेलो एकलोच जेजू क्रिस्त मात जावन आसा कित्याक तो नितीवंत जावन आसा आनी ताच्या नितीवंतपण आमी जोडीचे जाल्यार खंडीत पवित्रत्म्याची आमकां गरज आसा आनी तिसऱ्यान नीती फैसला विशांत वय जेजू क्रिस्त परत येता म्हणून आमचे थंय बरवसो उपजोवचो जे पवित्रत्म्यान जावन आसा आनी त्या दिसा कितें जाता तें आमकां कळीत करचो पवित्रत्म जावन आसा आनी संवसाराचो अधिपतीक येदोळसो फैसल फर्माण दिवन जालां क्यास्तीचें ते क्यास्त ताका मेळटा वय हे सक्कड आमकां कळीत करचो पवित्र आत्मो जावन आसा कित्याक म्हळ्यार ह्या पवित्रत्म्याची मस्त गरज आसा आमकां आम्हा सर्वांक पवित्रत्म ना जाल्यार हे विशय आमकां कळीत जायना आज पाऊल आनी सिलासाक आमी पळोवया त्या बंदेंत तांकां तसलो बरवसो खंय तावन आयलो त्या बंदेंत तांच्या गायांक तांणी पळयनासतना देवाक स्तुती करूंक कशें तांकां साध्य जालें एकच एक हे सक्कड पवित्रत्म्याच्या त्या प्रेरणा वरवीं कित्याक तांकां पातका विशांत कळीत आसलें जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ तांणी दवरलो नीती विशांत तांकां कळीत आसलें कित्याक बापाशी बापाशी सोडून गेलो जेजू क्रिस्त मात्र आनी जेजू सांगता ते रावुरले आनी थंयसर नीती फैसला विशांत तांकां कळीत आसलें तांकां मरणाचें बेना कित्याक जेजू सांगता ते आसले नीतीचो फैसल कोण तो सैतानाचे ते त्या संवसाराच्या अधिपतीचे ते क्यास्त वाचून जाला म्हणले ती खात्री तांकां आसले कसलेंच भेन तांकां ना मरणा वयरी तांकां भेना आनी थंयसर शतापतीक समेत थंयसर शुभ वार्ता ते दितात धैर्यान ते दितात जेजू क्रिस्ता विशांत धैर्यान परगट करतात मात्र न्ही तांच्या कुटुंबादारांक थंयसर सांगतात तेय थंयसर पवित्र स्नान काण घेतात आनी सक्कड ह्या शुभ वार्ते पासून संतोष पावतात भावार्था वरवीं हे सक्कड जाता वय आज आमकांय तशेंच आज धैर्य जे जाल्यार जेजू क्रिस्ता विशांत साक्ष जावंक आमकां पवित्रत्म्याची गरज आसा आमेन